एक्झॅक्टली कितें जालें आनी कोणाक इंजुरी कितें जाल्लेलें आसा? 17:44 आमकां कॉल येयलो पणजे कंट्रोल रुमांतल्यान आमकां येयला आनी इमिजिएटली म्हणजे गाडी आसा पळय रेस्क्यू टेंडर जो आसा पळय ती आमी टर्न आवट केला. हांगा येवन पळयता जाल्यार ट्रॅप आसले, एक फूल फॅमिली आसली, ट्रॅप आसले. तितूंतले भुरगो आनी ती मातशी बायल जाणटी आसली ती ओके आहा, पूण बायल तेजे पांय दोन मातशे फ्रॅक्चर जाला आनी तो चलयतालो तो ट्रॅप आसलो. पयलीं लोकांनी तांकां काडलेले, आमी येवन मागीर तो ड्रायव्हर जो आसलो पळय चलयतालो ताका काडचो पडलो, काडलो आनी इमिजिएटली ताका 108 ताका शिफ्ट केला. दोग जाण कॉन्शियस आसले, अशे अनकॉन्शियस अशें कोण ना. होपफुली ते बरे आसतले अशें आमी हें करया. आनी हो जो एक्सिडंट जाला पळय तो एक्सिडंट तो न्ही तो मनोहर अंतरराष्ट्रीय हें आसा, एअरपोर्ट आसा, स्टँड आसा, ताका तेजेर मारला तेणी आनी तेजेर इतलो स्पिडीन मारून ती गाडी घुंवला. कळ्ळें न्ही? हो अशें न्ही की हांगा कितें जो स्पॉट अशें कांय ना, पूण तरी आसतना जे ट्राफीक जे आसा पळय ते मातशें कंट्रोलान आसचें अशें आमी. हय, अजून पर्यंत कोणाक तशें जिवीत हानी तशी कांय ना? ना, तशें कांय ना, जिवीत हानीशें कांय ना, कॅज्युअलिटी कांय ना, इंजर्ड आसा, पूण आमी पावून तांकां इमिजिएटली शिफ्ट केला. ओके.